सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मातेवासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 2 आणि ओळी 1 ते 12 पर्यंत. St. Matthew's Gospel and chapter 2 verses 1 to 12. उदेंतीचे ज्योतिषी. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरान जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मले उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिषी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगत आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोसो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयलेलें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक पुडारी, इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिश्यांक कुशीन आपयले आनी तेणे केत्र तांकां दिश्टी पडिल्ली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडले म्हणून, वसा आनी बाळकाचे 17 सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करीस. रायाचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले. तेदवां उदेताना तांणी पळयलें नेकेत्रे परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतलें तें आनी शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मरये सांगता देखलो आनी सरपडोन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो खानिको, भांगार, धुंप आनी रक्तांबळ. पूण हेरोदेसाची तांणी फाटीं वचनाये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. उठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला. परजळीत जावंक उजवाडा सरशीं आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, तुमी आयकलां जावं पुरो हांवें दिल्लो हो दाखलो म्हज्या एका शिकवणेंत. तुमी आयकलां फादर वल्लुराना विशयांत. फादर अगस्टीन वल्लुरान धाकटो भुरगो आसतना ताची आवय ताका सदांच इगर्जेक आपोवन व्हरताली खंय साक्रामेंताचें आराधन करूंक. आनी हो भुरगो अगस्टीन ल्हान आसलो. आवय ताका आपोवन व्हरतली आनी साक्रामेंता मुखार दिंबेर पडून मागतली. आनी हो भुरगो चिंततालो, ही कितें मागता, कोणाक पळोवन मागता, खंय पळोवन मागता, म्हाका कांय दिसना मू, हिका कोण दिसता, अशें चिंतून आसतालो. दिंबेर पडून हात जोडून दोळे उबारून मागतना हाका कोणी दिसनातलो, हिका कोण दिसता. तसो म्हणटा, ताणें पळयल्या बरी, तिणें पळयल्या बरी ताणें पळयलें खंय, कोणी दिसोंक ना. पूण ताणें आपल्या आवयक पळयलें खंय, ते दळ आवयच्या तोंडार ताका प्रकाश दिसतलो खंय. मुखार कोणी दिसोना. ध्यान मग्न जावन मग्नांत आसलेल्या आवयच्या तोंडार ताका परजळ दिसलो खंय.
आवय कोणा मुखार दिंबेर आसली, कोणाच्या हजारपणांत आसली, आपल्या आत्मीक दोळ्यांनी कोणाक पळोवन आसली, आनी तो परजळ खंय तावन तिणें जडलो. आपल्या मुखा म्हळासो परजळ खंय तावन तो जडलो. गणन शास्त्रांत वचवर 6 वळो 22 आनी 23 कितें म्हणटा. नव्या वर्साचे आशिर्वाद सगळ्या संवसारार ह्या जाग जावन दी, प्रधान ह्या जाग जावन दी, यांचो आशिर्वाद दितात. कितें म्हण दितात ऐका. गणन शास्त्र वचवर 6 आनी 22 आनी 23. सर्वस्परान मैजेक म्हळें, सरस्परा मैजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुतांकडे उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक तुम्ही जाय. इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुम्ही तांकां सांगा, सर्वस्पर तुका आशिर्वाद दिवं, सर्वस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वस्पर आपल्या मुख कमळाचो प्रकाश, सर्वस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. सर्वस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. तरी आज तुझ्या म्हणजे आमच्या मुखामळाचेर कोणाचो प्रकाश आसा जी? कोणाचो प्रकाश पांका जाय? देखून मैजे सिनाय पर्वतार वेतान ताजे मुखामळ परजळटले. मैजे जावं दी ते इजिप्तांत हांव धांवन आयलो जेत्रोच्या घरा रावून बकरां आसले तेन्ना ताजे मुखामळ परजळटले. ह्या जेत्रोच्या दुवे कडेन काजार जाल्ल्या वेळार ताजे मुखामळ परजळटले. केदाळा ताजें तोंड परजळटलें. आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत वाचो 34 वळ 29 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29. केदाळा मैजेचे मुखामळ परजळटले. ऐका. मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हातीन घेवन सिनाय पर्वता वयलो सेकला देंवतना सर्वस्परा कडेन उलयिल्ले वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली. सर्वेस्परा कडेन उलयिल्ल्या वरवीं, सर्वेस्परा कडेन उलयिल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली. खंय देखून हांगाय तुमची मुखामळां आनीक परजळना जाल्यार तुमी सर्वेस्परा कडेन आनीक उलयनात म्हण जालें. बारीकसाणान बऱ्यांतले बरें धाकले काण दिले. म्हजें पोटय भरलें, म्हज्यो काळीजय भरले. पोटाची बुकी थांबली, काळजाची बुकी थांबली. कोणा कडेन उलोवंक जाय? कोणाक मेळोवंक जाय? कोणाक पळोवंक जाय? कोणाक आयकोंक जाय? तुका पळोवंक शेतां, तुका मेळोवंक त्रेकतो, तुज्या वेंगेन रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेतां, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुझ्या वेंगेन रावून आसरो घेता. येता तुझ्या मंदिरान सौम्या, रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या. येता तुझ्या मंदिरान सौम्या, रावता तुझ्या. आमचो भाव कुमटा तो आयला, तुमी जाणात. पयले फावटी आयल्या वेळार तो एकलोच आयलो. 2 फावटी बसता तो एकलोच आयलो. दुसरे गिया, तिसरे गिया, 4थे फावटी येताना आपल्या पुताक घेवन आयलो. आज आयला. कोणाक घेवन आयलाय? दुवेक. पळय, पूत आनी धू आनी बापूय. हांगा तो न्हू 170 किलोमीटर पयस आसा. थंय थावन हांगा आयला इतल्या पयस. कित्याक येजी? आतां तो मात्र आयला न्ही, तुमी आयल्यात पयस न्ही. मिसाच्या सुरवेर सांगिल्ल्या प्रमाणे हेच्या पयल्या वचपान आमी कितें वाचता? पयली वळ इसायाच्या बुकांत वचपार 60 आनी वळ 1 कितें म्हणटा? आयजाया 60 वर्स 1. उठ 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 उठाजे. उठल्यार मात्र आमी परजळीत. तुमी राती न्हिदोंक गेल्यात आनी बेड्डार लोळून आसात, तुमी परजळीत की सांगा? कितले पटी वचून उठयल्यार तुमी उठाना जाल्यार तुमी परजळीत की? केदाळ आमी परजळीत जाता?
आमच्या कुडींत केन्ना आमी परजळीत जाता उठून दांत घासून तोंड धुवन बरें करून तोंड पुसून इल्लोसो पावडर पुसून मागीर केस उगोवन आरशा मुखार वतना तुमकां कितें भोगता फ्रेश परजळीत आतां ते मेकअप करनाकात म्हण हांव सांगना बरो बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिल्या तुमकां कूड नितळ दवरची मेकअप न्ही कूड सोबोवचें आपलें आर्टिफिशियल तर ती देवाक मानवाना तुजी आमच्या हर एकल्याची कूड निर्मळ आसूंक जाय तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयच्या तळा पर्यंत हर एक देखील मानसुगीचे नेसान तशेंच नितळ निस्कळ निर्मळ कुडीन मात निर्दोशी न्ही जिवान ती आत्म्यान ती निर्दोश तेदा मात्र सरस्वती हें न्ही तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तेसलोनिका घरां बरयल्या पत्रां वचून 5 पहिल्या पत्रा वचून 5:23 1 Thessalonians chapter 5:23 समाधान दिता तो देव तेदा मात तुका समाधान तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं तेदा मात तुमी जातात पवित्र सौम्य जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तेदा जाता ताजें येणें तुमी सगळेच प्राण तेदा तुजी कूड तुजो प्राण तुजो आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेली आसता मात्र परजळीत आसता परजळीत आसता मुखामळा परजळटा हांगा वस्ते रेत्र वेळार केदाळ सांगचे थोड्यांक कितलें बेजार जाता सुरूच्या दिसा येतात सोंडाकान घेवन येतात मुसुंडाकान घेवन येतात मुस्काराकान घेवन येतात म्हणून मग निमाणे दिसा हांगा 5 दीस कशें मैजे सिनाय पर्वतार आसलो तशें हांगा पुनर उरांत या पुनर उरांत 5 दीस रावून म्हज्या पांयां न्ही कोणाच्या पांयां जिच्या पांयां तळार रावन 5 दिसां उपरांत मुस्कार आसली मुखामळां मुसुंड आसली परजळीत तोंडां जाल्यान गिना वस्ती रेतर केल्ल्यांचे जाल्यान गिना उरल्यांत गी म्हणलें सवाल परजळीत जाल्यांत पूण तें रुपांतर जाल्लें जिवीत उरलां गी म्हणलें सवाल देखून तांकां कितें उलो दिला पयल्या वाचपांत 60 आनी ओळी 51 आयका उठ परजळीत जा उठ आनी परजळीत जा आनी केदाळ आमी परजळीत जाता काळोखांत रावल्यार तुजो उजवाडाक आयल्यार आमी परजळीत ना तुमी कितलेय मेकअप करा काळोखांत रावल्यार कोणीच परजळना देखून उजवाड आसशें आयल्यार मात्र आमी परजळीत उजवाडान मात्र आमी परजळीत देखून आमी म्हणटा उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवंदा जेजू आयला Alleluia, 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 गीत गावया मी उजवाडांत आसल्यार रावल्यार मात्र आमी परजळटा म्हणून देखून आमी म्हणटा न्ही की सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांताव तकलो सोमिया उजवाड तुजो देखलो उठोन उजवाडांत आयल्यार आमी परजळटा तुजो उजवाड आयला आनी कोण तो उजवाड सकाळचो सूर्य उदेला आमची ती नाकात आमी म्हणटा मळबार सूर्य उदेला न्ही सूर्य प्रकाशला पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळ सूर्य आमकां उठयता कोंबो आमकां उठयता अलार्म आमकां उठयता तुमच्या मोबायलार तुमी अलार्म दवरल्यार ते आमकां उठयता पूण परजळ दिना परजळ कोण दिता उजवाड म्हणलो देव परजळ दिता कित्याक देव म्हळ्यार कोण जोहांचे पयलें पत्रा वचवर 1:5 जोहांचे पयलें पत्रा वचवर 1:5 सेंट जॉन्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 1 and verse 5
आम्ही ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. देखून तुजो उजवाड आयला म्हळ्यार तुका परजळीत करूंक आयला कोण? उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला. कोण आयला तो उजवाड? कोण उजवाड? कोण? देव म्हळ्यार उजवाड. ह्या उजवाडान तूं आसाय जाल्यार तूं परजळटाय. उजवाड म्हणल्यार देवा सवे, उजवाड म्हणल्यार जेजू सवे, उजवाड म्हणल्यार पवित्र आत्म्या सवे. उजवाड रावचें जिवीत दिवच्या त्या उतरां सवे तूं आसाय जाल्यार तुजें जिवीत परजळटा. पण आज जायत्यांक परजळोवंक सैतान सोडिना. कोरिंथीयांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:4 सांगता. पळया न्ही गे 2 Corinthians chapter 4:4 कितें म्हणटा? सुवार्थेचो उजवाड. सुवार्थेंत आसा उजवाड. आसा बाजांनी उजवाड होगडायला कितें म्हणटा? तांकां उठोन येवंक जावं पुरो इल्ली पुरो आसा न्हय या इल्ली कितें म्हणटा आलसाय जावंक पुरो या पयस म्हण दिसता इल्ल्या पयशे खर्चीचे म्हणचे दिल्ली बेजार जाता. पण हांगा देवाची उतर सांगता सुवार्थेंत आसा उजवाड. तांणी पळयना तुमी पळयना म्हणून. ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. पळया न्ही सुवार्थेंत आसा उजवाड. तो तूं उजवाड तुमी पळयनाय, जोडिनाय, आपणायनाय, त्या उजवाडावरून तुमी परजळनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन कितें केलें? तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. असा बाजाराक संवसाराच्या अधिपतीन म्हणजे सैतानान. कित्याक देवाचें उतर जितलें तूं आयकता तितलो तूं परजळटाय भाव भयणीनो. कित्याक देवाच्या उतरान कितें आसा? उजवाड आतां आत्तां आमी गायलें न्ही. ओ तातो जे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांकोण म्हज्या दिसपट्या जिवन. आज भाव भयणी देवाच्या उतरांत आसा उजवाड. देवाचें उतर आयकता आयकता आयकतना तुका कितें जाता? वडोला आमी आयकलें म्हजी कित्याक ताजी खात परजळटली. कित्याक? सरस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं, ह्या सरस्पताचे कडेन उलयल्ल्या वरवीं. आमी वाचता न्ही मार्काच्या एवांजेलांत वसर 9:3 आनी 4 कितें म्हणटा आयका. मार्क चॅप्टर 9:3 and 4 जेन्ना ताबोर गुड्यार जेजू रुपांतर जालो पळया न्ही कितें जालें थंयसर? ताचें आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धवें जालें. ताजें आंग इतलें जळजळीत जालें गे संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य. असाध्य. कित्याक तितलें धवें तें. आनी मोइजे आनी एलिया ताचे लगे उलोवन आसलेले तांकां दिसले. संभाशण कोणा सांगी? संभाशण कोणा सवें? मोइजे कडेन आनी एलिया कडेन. म्हणजे अर्थ कितें? संवसारी मनशां कडेन गे सर्गींच्या देवाच्या भुरग्यां कडेन. जायते फावटी तुमकां उलयत एकलो आसतना जेजू कडेन उलय. हेरां सांगत आसतना हेरां विशयांत उलय ना गे. कोणा विशयांत? बरें आयकलां तुमी. पूण वडलो उल्लेख केलो भावान. हांगा आसतना वय जेजू तुमचे कडेन उलयतना आयकतात. पूण हेरां सांगत आसतना आमी जेजूक देगेक दवरता आनी हेरां विशयांत उलयता. हांगाय पळया न्ही मोइजे सवें एलिया सवें जेजू उलोवन आसा आनी रुपांतर जावन आसा. रुपांतर जाल्ल्या वेळार आंग वस्तू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. आंग वस्तू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. धवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासनीत. धवें जालें नेसन ताचें. तातूंत दुसरी वळ वास. 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक आपणा सांगता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. वरे विंगड जाग्याक वेता. लोकांतावन पयस वता, लोकांच्या केटींतावन पयस वता, समाजांतावन पयस वता, शहरांतावन पयस वता, दोंगराक वेता. आनी थंयसर थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. रुपांतर जाता. वडोले आयकलां न्ही तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावन संवसारची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं. आनी परतेन वाचते रोमन्स चॅप्टर 12:2. रोमन्स 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवीं जावं. तुमचे जिणेचेंच रुपांतर मनां नवीं जावन जिणेचेंच रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हण सोदून काडूंक पावतले. दोंगराक गेलो. पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक घेवन दोंगराक गेलो.
थंयसर तांच्या मुखार तो रुपांतर जालो आनी देवाची खुशी कितें म्हणलें जेजून सांगच्या पयलेंच पेद्रू म्हणटा कितें म्हणालो सोमिया आमी हांगा आसचें बरें 3 तंबू मारया कोणाक म्हाका जुवांक आनी जाकोबा म्हणलें ताणें कोणाक संवसार नाका घर नाका बायल भुरगीं नाकात खांजेवान नाका तुजें हजरपण आसल्यार पुरो तुजें रुपांतर जाल्लें तें कितें म्हणटा रूप आमचे मुखार आसल्यार पुरो तुजो सांगात आमकां आसल्यार पुरो तुमकां तेगांक जाल्यार आमी तांबू मारता पळय आज भाव भयणीनो त्या दाळा मात्र तुजें मुखामळ परजळीत त्या दाळा तुजी म्हजी आमची न धरताचेर आसा आमी सांगलां न्ही कीर्तन 37 आणि 5 कितें म्हणटा आयका Psalm 34:5 कोणाचेर नदर दवरल्यार तुजें मुखामळ परजळना भाव भयण आयका ताचेर नदर लाया ताचेर सोम्याचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले तुमचे मुखामळ परजळतले लजेन तुमी तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना दिश्ट तुमची नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोटू कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोटू कोनशा जेजूक उलोमा जेजूक लागीं सर पांयां तोळा तुका मेळटा सोडका जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोटू कोनशाक नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर आतां पाटी यायच्या पयल्या वाचपाक उजवाड आयला सर्वस्पराची महिमा तुजेर परजळटा ते दाळा मात्र तो दैवीक उजवाड तो सर्गेचो उजवाड तुजेर परजळटना मात्र तुजे थंय सरस्वतीची महिमा तुजेर परजळटात देखो न्हू तुमी पळयलां जावं पुरो एक आतां जजच्या तकलेच्या भोंवतणी कितें पळयतात तुमी हॅलो म्हणटा आमी इंग्लिशांत हॅलो म्हळ्यार कितें सांतां सांतिची पिंतुरांत तुमी पळयलां जाल्यार पिंतुरांत हांवें म्हणचें तांच्या तकले भोंवतणी फाटल्यान कितें आसता हॅलो आसता हॅलो म्हळ्यार कितें उजवाड एक परजळ गुर्त महिमा पावली म्हणटा न्ही गे महिमेचो कुर्रो म्हाका तयार कर तो कुर्रो म्हळ्यार ओ महिमेचो कुर्रो महिमा म्हळ्यार कितें स्तेफानानी जेन्ना तो पवित्र आत्म्यान बरलो Acts chapter 7 verse 55 स्वर्ग उक्तो जालो आनी तो देवाची महिमा पळयता ऐका पूण स्तेफान पवित्रत्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाची महिमा पळयता परजळ उजवाड महिमेवन जाल्लो मात्र न्ही इसायासाच्या बुकांत देवास्वर 6 आनी 2 आनी 3 कितें म्हणटा सगळें सिंहासन कशें भरून पळया ताचे वयर आसले सेराफिम हांकां जण एकल्याक 6 पाकाटे असले 2 ताचे मुखामळ दंपूंक 2 ताचे पांय दंपूंक आनी 2 उबोन वसूंक ते एकामेकाक कशें म्हणटले पवित्र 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 दळबराचो सर्वेस्पोर देव पवित्रपण भाग्यवंतपण दळबराचो सर्वेस्पोर देव पवित्र सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान वैभव महिमा आनी पयली वळ कितें म्हणटा ताका दृश्टांतांत कितें उज्जियाराच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच शिवासनार बसलेलो पळयलो ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदिर भरलें सोगो नेसनाच्या सोग्यान आतां नेसनाचो सोगे म्हळ्यार कितें परजळ तुका भाव भयण देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार परजळ ताचे थंय काळोख म्हणलोच ना वडो आयकलें तुमी जोवांचे पयलें पत्रा 1:5 देव म्हळ्यार उजवाड आनी ताचे थंय काळोखच ना मात्र न्ही कीर्तन 130 आनी 9 काळोख जे ताका कितें जाता उजवाडा बरी परजळटा म्हणटा कीर्तन 130 आनी 9 आनी 10 खंयची ती
11वी वळ काळोख म्हाका लिपोवन दवरू काळोख म्हाका लिपोवन दवरू आनी रात म्हाका वेडो घालू रात म्हाका वेडो घालू अशें हांव सांगीन जाल्यार तो काळोख लेगून तुका काळोख न्ही पळ्यांनी हो पर्सल तुवें जोडी जाल्यार हो उजवाड तुवें आपणायचें जेजून बेस्टन्स म्हणून हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो फाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका जोन्स वंजेला 8:12 जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लगे उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड हांव तो संवसाराचो उजवाड म्हजो फाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो जिवीत बोर उजवाड जीन बोर उजवाड खंय गेल्यार उजवाड तूं उजवाडांत आसा जाल्यार तूं परत जळटाय भाव भयणी तूं काळोखांत आसतना तूं कुरवाताय देखून तो हांगा इजाया पयलेंच आमकां तयार करता उठ परत जळी जा तूं उजवाड आयला आनी सरस्वती महिमा तुजेर परत जळटा तो उजवाड आसल्या मा सरस्वती महिमा तुजेर म्हजेर आमचेर परत जळटात आनी पळय पृथ्वीर अंकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख पळयान गे तितके तुमी आतां बसल्या हांगा भितर सुरक्षीत आसात सुमेच्या आजारपणांत आसात तितके भायर तुमी एक म्हळ्यार हो सामणान दिश्ट घाला गुंड्या काळोखूच काळोख अनितीचो काळोख पातकाचो काळोख आनी कसलो काळोख ना समजूनचो काळोख असताचो काळोख सर्ताचो काळोख मनीस आसा ग्रेस्काय आसा दुडू आसा भंगार आसा पदवी आसा अधिकार आसा जानवाय आसा व्हडले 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 बंगले आसात बिडारां आसात न्हेसोंक बरें बरें आसा खावंक बरें बरें आसा भोवंक बरें बरीं वाहनां आसात पूण काळोख ना शांती ना समाधान ना संतोष ना उल्हास ना मोग ना मैपास ना एकवट ना धैर्य ना बळ ना भावार्थ ना भरोसा ना भातीने ना विश्वास ना वळख देवाची पृथ्वी काळोखान भरल्या हो सगळो संवसारच आसा काळोखान भाव कित्याक हो संवसाराचो अधिपती कोण आनी काळोखाचो अधिपती कोण देवसार देखून रोमाकारां बरोवन सांपॉल सांगता न्ही ह्या वसवर 13 आनी 11 ऐका रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 14 कित्याक सांपॉल अशें सांगता हे सर चिंतना कसले वेलगडे कमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाय भायलें सगळें चिंतना ते झूज तो राग तो द्वेष तो अहंकार तो गर्व मात्र मसर मात्र न्ही बाबा कितें सकट कपाटपण बारीकपणाची बगना मात न्ही खून अत्याचार व्यभिचार आनी केलें प्रद्वार आनी कितें अनिस्कळपण ती कुसाडाय संवसारांतली पळयल्यार तितके तुमी तुमच्या मतींत कंसयल्यार हांगा सांपाल म्हणटा न्हिदेंतलो उठचो वेळ आयला हे सर चिंतना कसले वेलगडे कमी पावले हांव म्हण तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो कसली न्हीद आमचें तारण आमी राव कसली न्हीद आमी कसल्या न्हिदेंत आसा आत्मीक काळोखांत आमी न्हिदोन आसा जर तर आनीक हो आत्मीक काळोख म्हणजे शिकोवन आसा आत्मीक काळोख म्हणली ते आत्मीक काळोखांत आमी आनीक न्हिदोन आसा जाल्यार आमी न्हिदेंतलो उठचो वेळ वो आमचें तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा जेजूक आपणायल्यार मात तुजें म्हणजे आमचें तारण हांवें सांगलां तुमकां जेजू तुका लाभला तर जेजू तुका मेळ्ळा तर तारण ना जाल्यार मरण जेजू मेळ्ळा तर फेस्त ना जाल्यार केस्त जेजू मेळ्ळा तर जॉली ना तर खाली जेजू मेळ्ळा तर घट्ट निट्ट फिट्ट जेजू मेळो ना जाल्यार पुट्टू देखून आज जेजू तें आसा तुका सोडून तुजें तारण लागीं आसा रात काबार जायतली आनी दीस उदेंवसो जालो कहली राती आतां वडोल आयकला तुमी सगळो संवसार अंधकारान भरला वय मू ती रात तूं उजवाड अशें येताय तर ताजी महिमा तुजेर परस जळटात तर तुजे तें आसली ती रात तो काळोख काबार जाता आनी देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया उजवाडांत आसल्या मात्र आमी काळोखाच्या कामाक पाठ करूंक जाता भाव भयणीनो उजवाडांची येयल्यार मात्र आनी उजवाडाच्या भुरग्यां सवें जियेल्यार मात्र आमी काळोखाक पाठ करूंक जाता काळोखाच्या कामाक पाठ करूंक जाता जर काळोखाच्या भुरग्यां सवें आमी जियेता तर आमकां खंडीत जायना वडटात आमकां इल्लो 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 दी म्हाका म्हणून इल्लो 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 आमी एक साक्ष आयकून आसलो
तो भाव सांगताना येवन रडटा तो म्हाका म्हज्या कुटुंबाक जेजून बचाव केल्ले म्हजे कितल्या वर्सांचे पियोन हांवें सोडुल्ले अचानक म्हजे पयलींचे इश्ट मेळ्ळे हे साहेबा तूं पियेना जाल्यार म्हण आमच्या सांगता भो साहेबा म्हणाले उलया साहेबा म्हणाले आपण वन गेले मात्र न्ही इल्ल्या वेळान इल्ले आमच्या खातीर पिये म्हणून इल्ले म्हाका दिले इल्ले दिल्ल्या उपरांत परतून पियलो परत्यान पयलींच्या स्थितीक हांव पावलो आनी हांव पियोन घरा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका पळयल्ल्या बायलेन भुरग्यांनी घर सोडलें 6 वर्सां उपरांत ती म्हाका फाटी मेळिल्ली आज परत्यान म्हज्या इश्टागाती वरवीं हांव म्हज्या बायले भुरग्यांक होगडायले म्हणून रडोन तेच सेवकाच्या पांयां पडटा कितें करीत होगडोंक सुलाब जोडूंक सारकें का होगडोंक सुलाब एकच घडी पुरो पूण जोडूंक घर बांदूंक कश्ट घर मोडूंक बेस जोडूंक सुलाब बेस मोडूंक भावार्थ जोडूंक मस्त कश्ट होगडांक देखून काळोखाच्या कामाक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजांका वाचन आसा उजवाडा सरशी येया उजवाडांत रावा देखून काळोखाक वरतले खंयचे समय आसात या तळण्यो आसात वडण्यो आसात संदर्भ आसात जाल्यार सुकया कितले फावटी जेजून सांगला आनी पातकांचे संदर्भ आमी सुकयचे देखून हांवें खाली उलो दिलो तुमी सेवेंत आसून तुमकां कोणी पातकां आवडटा जाल्यार तुमी सेवेंतले भायर येयचे सुकयचे न्ही आमी सोम्यातून पयस वेचे आज एक गमनांत दवरा कोण पातकां आवडटा ताचे थावन आमी पयस सराचे देखून काळोखाच्या कामाक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजांका वाचन उजवाडाची झुजांका वाचन येता उजवाडाची झुजांका वाचन कितें खंयची जावन आसात सत उजवाडाची झुजांका वाचन बावर्त नीत समाधानाची सुवार्ता आत्म्याचे बाचावी आनी बावर्ताची डाल बावर्त म्हळ्यार आनी तशेंच देवाचे उतार ही झुजांका वाचा ही घेवन आमी जियेता तर खंडीत जावन भाव भयणीनो आमकां काळोखाच्या कामाक पाठ करून साध्य जाता सता बदलाक आमी फटी मारता तर आमचो क्लास आनी फेकू ताजे आमी शिस्त जाल्या तर नीती बदलाक आमी अनिती आदारता तर समाधानाची सुवार्थ समाधान हाडच्या बदलाक आमी सगळ्यांना असमाधान हाडता तर मात्र न्ही आमच्या आत्म्याची बचावीत आमकां मतीन ना जर आमच्या कुडीच्या वडोल सांगले पोटुस्तांचो देव म्हणून मात्र देवाच्या उतराक आमी काळी गरजे प्रमाणे मात्र ना जाल्यार आमी ते देगेक दवरता तर हेर उतार जावं पुरो हेरांचे उतार आमी मुखार दोनजी येता तर आमी उजवाडा पाठ काळोखाक पाठ करूंक जायना पाठ कर या संवसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पयस लागीं सर जेजू थंय सर्गेच्या बापा थंय लागीं सर देवा थंय सर्गेच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर आतां पटी आनी वास मुखार पयले वासा पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला पृथ्वेर अंधकार आमी जाणा आनी राष्ट्रांचेर काळोख झुजां काटकाय कितले सकड आमी आयकोन पळयलां आमी तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता तूं तांतू न्हय तुवें राष्ट्रांत हांव तुका विंगड केलाय देशांत हांव तुवें विंगड केलाय या कितें म्हणटात अनित आदारच्यांत हांव न्हू अविश्वासांत हांव उडल आयकलें न्ही अविश्वासान संवसाराची इश्टघात करचे म्हळ्यार देवाचे तसल्यांत हांव तुका तुवें विंगड केलाय तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता आनी ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडटा देखून आज हें गरजेचें तूं देवाच्या महिमेन भागीदार जालाय की म्हणून तुजेर देवाची महिमा वयर सरतात ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडतात राष्ट्रां तुजे उजवाडाशी येतात पळया न्ही
आज खंय खंय तावन लोक तूंच वाडत आसा जाल्यार तूंच वाडा साक दिता जाल्यार तुवें वेची गरज ना, तुवें राष्ट्रांतय वेची गरज ना. हांव आतां जायते शिकोवणे हांव आयकता ह्या जायत्या भावांचे म्हळ्यार सुवार्थ परगट करच्यांचे शिकोवणे खंय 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 तावन. काल हांव हाजी शिकोवण आयकून आसलो अंकूर नरुलाची, अपोस्तल अंकूर नरुला म्हणून. पापा न्यू गिनेच्या प्रायम मिनिस्टरान ताका सांगलां ह्या वर्सा हांव तुका भेट दिवंक येता, तुज्या सभेक भेट दिवंक हांव येता म्हणून. पापा न्यू गिन्याचो प्रधानमंत्री तो. आतां व्हिडिओ सयत ताणें व्हिडिओचेर सांगलें थंय दाखयलां. हांव इंडियाचे प्रधानमंत्री मेळोंक येताना खंडीत जावन तुज्या सभेक हांव भेट दितलो, तुका हांव मेळोंक येतलो. राष्ट्रां तुजे सशी येतली, तुवें राष्ट्रां सशी वेची गरज ना. देवाची महिमा आतां पोट्टा म्हणजे पोट्टा ते जेन्ना देवाचे उतार तें परगट जातलें लोक पोट्टा वेतालो की ह्या पोट्टा चित्तपाद्री आप लोकां सशी येतले. हरी हरी न्ही खंय वय मू. आतां पोट्टा जावन दी ताबोर जावन दी खंय सरता आनी रेतीर मंदिरांत मात्र न्ही तांचे मात्र रेतीर मंदिर न्ही खंय परत रेतीर मंदिरां आसात वय की न्ही. आतां भाऊ विनय हांगा थावन कुमटा थावन हांगा आयला वय मू. तशें आदल्या हप्त्यांत हांवें सांगलें तुका बॉम्बे थावन आसली, कोप्पा थावन आसली, भद्रावती थावन आसली, मैसूर थावन आसली, बेंगलोर थावन आसली, गोंयांत थावन आसली. तूंच वाडांत आसाय जाल्यार तूंच वाडा साक्ष दिता जाल्यार राष्ट्रांत तुजे सशी येतात म्हणटा देवाचे उतार. राष्ट्र मात न्ही राष्ट्राची संपत्ती तुजे सशी येता. आतां 5 कडेन रेतीर मंदिरां उबारलां जाल्यार थंय येवन लोक उजवाडांत येवन उजवाड तांणी कितें आपणावन संपत्ती तांणी हाडिल्ल्या वरी ते कितें म्हणटात ही उबारल्यांत रेतीर मंदिरां. कितलें सत पळया. संपत्ती तुका सोदून येतली, राष्ट्रां तुका सोदून येतली आनी राय तुजे उदेवाचे परजळ अशी. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हाचे शुभ वर्तमानांत राय सयत न्ही उदेंतीचे ते राय म्हणटा आमी ते ज्योतिशी तुका सोदून येतले. तुमी जाणात की आमचे मंगळूरचे थोडे बिझनेसमॅन हांगा देवाचे उतार इतले परगट जाता जाल्यार हांगातून खंय कितले पयसो दक्षिण आफ्रिका सावथ आफ्रिका आनी खंय येतात थंय देवाच्या सेवकांक मेळून. खंयच्या उद्देशान येतात हांव नेना पूण तूंच वाडंत आसाय जाल्यार देवाचे उतार सांगता राष्ट्रां तुजे सशी येतले आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळ अशी. तुज्या उदेवाच्या परजळा सरशी, तुज्या परजळा सरशी. ह्या अपोस्तल अंकुरा विशयान हांव काल उलयता ताणें साक्ष दिली. ताका क्रिस्तांव जल्म कुटुंबांत जल्मालो आनी ताका सुवार्थ हाडून येताना तांकां धांवणोवन तांकां गाळी हेटोवन तांकां मात्र तांच्या सांगात आसल्यांक कश्टवन मागीर तो पिडेन फुडिल्ल्या वेळार मागीर हांकांच आपोवन तांच्याच मागण्या बरो जावन आज इतलो व्हडलो देवाचो सेवक जाला गे. आनी पोर तुमी जाणात थंय मेघालयान जाल्लें न्ही इगर्जेंत एकल्यान वचून मायका मुखार उबे रावन न्ही एका अणभवार्थ्यान कितें केलां ताच्या धर्माचें गायन केलां. ताका धर्म भितर घाला पूण सोम्याच्या सेवकान सांगलें आकाश एक दीस त्याच जाग्यार उबो करतलो जेजू आनी जेजूक परगट करूंक लायतलो म्हणून. कितल्यो साक्षी आसात बाब भयणी. हांवें काय आयकल्ल्यो साक्षी 1-2 न्ही. बायबल उलपयल्ल्यांकच जेजून आज वेंचून काडला तस पळयत पुस्तक हातीन घेवन परगट करूंक. क्रिस्तांवाचे संस्थे कोणी नाश करून उडयले तांकांच जेजून वेंचलां आज साबा बांदून हाडूंक. नान गी पळयत पुस्तकांत दाखलो सावल आसलो पावल जावं ना गी. आज तुवें आनी हांवें आमी उजवाडांत आसल्या मात हेरांक काळोखांत आसलेल्यांक उजवाडा काडयत ना जायना. मुखार एका तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. देखून पळय न्ही देखून आमी थोडे फावटी पळयचे आनी इल्ले आमी सांगचे ही कित्याक आयल्यांत ही कित्याक आयल्यांत. तुवें जोडिल्लो उजवाडतान जोडच्या खातीर तुवें आपणालो भावार्थ आपणावच्या खातीर तुका मेळिल्ल्यान देवें बेसोन तांकां मेळच्या खातीर तुजें तावन न्ही कोणें तुका दिलां ताजें तावन. हांवें केदार म्हणजे म्हाका कोणें दिलां तो तुका दिता की ना. आतां हांवें दिवंक जाता म्हाका कोणें दिलां ताणें तुका पूण हांवें त्या ताणें दिल्ल्या देण्याक कितें म्हणटात आशिर्वादाक बेसांवाक कितें ताजी साक्ष ताजी उजवाडाक.
जसून बेश्टे म्हणून ना पवित्र तुमचेर येतालो खंय सर जेरुसलेमान मात्र न्ही जुदेयांती समारियांती संवसाच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात उजवाडाक साक्ष दितल्यात सताक साक्ष दितल्यात खऱ्या निजा देवाक साक्ष दितल्यात आनी तूं तुजे दोळे गुंडोवन पळयतलो पयस पयस तावन येतात पयस पयस तावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसून हाडटा हांवें सांगलां हांवें त्या बाबा सतीश कुमारची ती पोरची हाजी शिकोवन आयकनासलो हॉल भरला चकाचक खचाखच चकाचक न्ही खचाखच 1,60,000 लोक जमला जाल्यार इथे जागो ना भायर तावन क्वेश्चन धांवन धांवन येतात बॅगां खांदून येतात भुरग्यां खांदून येतात धांवन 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 येतात हें उतर हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां कित्याक भायर थंय कॅमेरा दवरल्यात आनी थंय बसांत देंवल्यांत रिक्षांत देंवल्यांत हांगा वेळ चलो म्हूण धांवन धांवन येता हांगा जागो ना भितर 1,60,000 लोक बसून 2-3 व्हडलीं व्हडलीं हॉलां आसात पुराय भरती जाल्या फूल जाल्यात थंय धरणीर बसून आपल्या दुवांक आपल्या भुरग्यांक हांडयेर घेवन येतात आनी हें पळोवन तूं परजळीत जातली ते वेळार आमी आनी परजळीत जायचे भाव भयणी कित्याक तुवें जोडलो उजवाड हैरांकी मेळाचे तुका लाभलो तो मोग तुका हैरांकी मेळाचे तुका मेळिल्ली ती दया माया कृपा हैरांकी मेळाचे देखून या हांव जेजूच्या शिसांक पळयता अपॉस्टलांक तांचे ते आसलो परजळ आतां जावं पुरो आमी म्हणटात प्रोटेस्टंट ये ते म्हणून जावं पुरो पूण सुवार्ता परगट करना देवाच्या वता तांणी स्विकार करना तांच्या मुखार म्हळ्यार आमी पळयता परजळ आनी आयिल्लो लोक जातकात लेखी नासतना ग्रेस्त दुबळो म्हणल्यार लेखी नासता धरणीर बसून आसा व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन धरणीर बसून आसात जेजूस अशें आयल्या वेळार अशें जायचें संवसाराचें आसत सगळें विसरोन येचें सोदून तुका आयलो न्ही धांवोन धांवोन आयलो दोंपरां धाडून आयलो सक्कट सोडून आयलो लोकोन लोकोन आयलो पिवून न्ही दया कर मोजी दया कर मोजी दया कर वेंगेन म्हाका घे तूं पोटलोन म्हाका धर तूं मेंगेन म्हाका घे तूं आज भावने हर एकलो जायचे तुज्या परजळा वरी तुज्या उजवाडा वरी हेरान उजवाडा सशिवची वाट जायचे आमी वसला न्ही मॅथ्यूच्या वांजलांत अवस्वर 5 आनी 16 मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 कितें म्हणटा तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देखून तुजो म्हजो आमचो उजवाड परजळाचे आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं आमी उजवाडांत आसलें पळोवन आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गीच्या बापाक महिमान जायचे देखून येतलीं पाटी आनी वास हांडयेर बसून हाडटलीं भुरग्यांक आनी कोणाक तुजें काळीज उडटलें आनी रूंद जातलें न्ही आज कसलो संतोष खरो संतोष खंयचो सक्कड उजवाड आसा अशी आयली म्हणून सक्कडांनी जेजूक उजवाड म्हळ्यार जेजू स्विकार केला म्हणून सक्कड जो आसा तसो हांव म्हळ्यार खऱ्या निजा देवा वळखले म्हणून वो संतोष न्ही गे सांगा वो खरो संतोष देखून हांव सांगता हें पळय दुसऱ्यांची ते सुवार्थ परगट करचे पडटा सोम्या तुका जावं महिमा सगळी रात म्हाका जाग जाताना सांगले कितले कडेन कितलो लोक तुका वळखून तुजी स्तुती करता तुका वाक्कांता तुका वंदिता तुका नावारता तुका नमस्कार करता ओ बाबा बाबा हांव निजायकी हांव सांगता खाली तुमी हांगा आयिल्ल्या वळेरी न्ही म्हजो संतोश सगळ्या संवसारांत सगळ्या आमच्या देशांत राष्ट्रांत सगळ्या संवसारांत खंय आज लोक जेजूक वळखून आज बाबा कशें गायतात कशें नाचतात कशें स्तुती करतात कशें महिमा दितात कशें साक्ष दितात कशें देवाचे उतर धैर्यान परगट करतात ओ संतोष तुजें काळीज रुंद जातलें कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली आसा भार जाणांक कळ्ळें थोडे फावटी हें आसा थोड्यान चिंतचें हो पयशे जाय दुडू जाय त्या खातीर न्ही ते देव दुबळे एवढो सांगला न्ही गे बाबा रिक्षाना सांगलें न्ही गे हें खाणा विशयांत कितल्या लोकांक कितले 100 लाख सैन आसात म्हणजे सरस्परा लागीं उलयलो आनी इस्रायल लोक कितलो आसलो
लाखांनी आसलो कशें साधनिंगी देव कितें म्हणालो ह्या भावा मुखांतरी सगळ्या संवसाराक मन जातीक सुकण्यांक आनी घाले सगळ्या मन जातींक मात्र आसल्या सगळ्याक दिवचें तें खाण देव दिवंक शकता. देखून आज भाव भयणी वसंतस तुजें काळीज रुंद जातलें आनी ताजो संपत्ती तुजे सशी येतली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. देखून ह्या फाटल्या 30 वर्सां हांव इतले कडेन आतां 5 कडेन रितीर बंदर उबारल्या थंय आनी हजारांचो लोक येवन देवाचें उतर आयकून गेला. खंयसरी हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलीं खंयसरी गरज पडना कोणा कडेन इसारची कोणाक उखाले म्हणटात अपील करची या एनावन्स करची. तुमी आयकलां हांगा ह्या गरजे खातीर तुमी सगळ्यांनी दिवंक आसा दिजे म्हणून. संपत्ती ती तुका सोदून येतली. कित्याक जेजू मेळ्ळ्या उपरांत जेजूनी वरती संपत्ती आसा सांगात. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरळ कित्याक जाय सोमी म्हजें वतें दायज. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरळ कित्याक जाय सोमी म्हजें वतें दायज. हांव चिंतूंक पडलो मात्र न्ही हें उतार म्हणजे मतीक येताना हांवें चिंतूंक पडलो कितलो कडो लाखांनी लोक येता कितल्यो तांणी लोकां खातीर पुरो वेवस्था केल्या सगळी वेवस्था केल्या जेवणाची वेवस्था सगळी केल्या लाखांचो लोक. कित्याक साध्य लोकान जेजूक आपणायल्या उपरांत तांकां दिवंक कांयच कश्ट पडनात. वडलो भावान सांगलें फॅशना नाका आमकां कोण जाय जेजू जाय. पिकनिका नाका आमकां कोण जाय जेजू जाय. आमकां जेवणा खाणा नाका आमकां कोण जाय जेजू जाय. आमकां व्हडल्या आमकां महालांनी जिवंक नाका आमकां कोण जाय जेवच्या. आहा आनी तूं आसा संतोश हें तुका आनी म्हाका आमकां कळटा ना. आमकां संवसारचें कितेंच नाका खंयचेच वडी ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां कितले बरें सांगलां पोर एकल्यान म्हाका आतां देवाच्या कामाक म्हूण धाडल्यात हांवें म्हणटा अंतले 8,000 तुमचे पुरवान जल्मा दीस जाता न्ही फादर त्या जल्मा दिसा खातीर तुमकां कितें जाय घेया म्हणून. कितें घेवंक आसा त्या दीस तुमकां बरें जेवण दिया. ते म्हज्या जल्मा दिसा आनी म्हज्या व्हडल्या भावाच्या पुताच्या काजारा सोय दिसतोच म्हज्या जल्मा दीस आसता न्ही बॉम्बे बरें एक जेवण दिया सगळ्यांक कुटुंबाचें जेवण म्हूण सांगाता जेवी. आनी तूं आसा दादोस काय राष्ट्राची संपत्ती तुका सोदून येतली म्हणटा देवाचे उतार. देखून जेजूक वळखल्या उपरांत ही कंत कोणाक सांसोन उजो कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें खंय रावचें कशें रावचें खंय वेचें कोणाक लागीं विचारचें गरजच ना. हाजे पयलें भावानी हांकां साक्ष दिवना पण तूं सांगलां हांव काम नासतना घरा आसा म्हाका येवन आसलें म्हाका पावून कितल्या जाणांक दिवंक म्हाका फाव जाला म्हणून. आज तुमकां हांवें तेंच पळय न्ही जेजू मेळिल्ल्या उपरांत संवसाराक तुमी सांडला देखून संवसाराचो तुमी त्याग केला देखून जेजूच्या मोगा खातीर मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका. आज तुवें आनी हांवें आमी म्हणायचें म्हाका जेजू तूं जाय कोणी नाका म्हाका तूं जाय आनी कितेंच नाका तूं आसल्यार पुरो. तुज्या सांगाता तुज्या पांयां तळार रावूंक म्हाका भाग मेळ्ळ्या पुरो तुजी सेवा करूंक म्हाका भाग मेळ्ळ्या पुरो. आमकां रायका करी हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतलीं. पळय न्ही करी कित्याक ते दाळा मरुभुमींत म्हणटा आमी लोक कसो येतालो कारांतलीं बायकांतलीं कऱ्यांचेर बसून येतालो. करें म्हळ्यार वणटे कॅमेल कऱ्यांचेर कशें पळय हांगा पळय थंय माडा म्हळ्यार कारां दवरूंक जागो ना म्हण ग्रावंडार दवरा व्हडली ग्रावंड व्हडल्या त्या दाळ करी वंडा येतली आतां कारां हिंडांनी येतली. आमेन म्हणा कारां हिंडांनी येतली. मिदियानाची आनी एफाची तरुण करी. ती मिदियानाची करी नाका आमकां खंयची आमकां मारुतीची कारां आनी खंयची कारां सांगा.
होंडाची कारां ह्युंडाची कारां आनी BMW फरारी ते पण आमकां व्हडली नाका तेका न्ही फरार जावन दित आमकां धाकटी आसल्या रे पुरो पूण येतली आनी पाव येतली आनी भांगार आनी धूम हाडून शेबातावन सगळीं येतली भांगार हाडटली धूप हाडटली मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें रक्तंबळ हाडटली कशें सांगलां इसायान आनी कशें तें सत जालां निमाणी वळ हाडटली दाखोवंक न्ही ती सर्वस्पराची स्तुती करतली सगळें त्याग करून ती कितें करतली स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या हें सक्कटजीच्या पांया ताळा दवर न्हू तुमचे काळीज इतले हळू जातलें गी तुमची कूड इतली हळू जातलें गी तुमचे वाजें इतलें हळू जातलें गी स्तुती करूंक सुलाभ सलीस जातलें हांगा साहित्यांक स्तुती करूंक सलीस कित्याक जायना म्हळ्यार आमी आनी सोंड दिवना दन रावल्या अयो कोणी काडटेत गी म्हजी पॉकेट मार करतेत गी म्हजो तुवालो कोणी काडटेत गी हांवें हाडले चॉकलेटाक कोणी सोडतेत गी दिल्ल्या वेळार भाव भयणीन सगळें खाली जाल्या वेळार आमी फ्री वय मू हाती फ्री पांय फ्री वय मू हळू जाता स्तुती करतली आनी हें उतार सत जलायच्या शुभ वर्तमानांत आमी वचता माते वचो शुभ वर्तमाना वचो 2 वळी 1:12 वयर कितें बरयलां उदंतीचे ज्योतिशी आतां ज्योतिशी म्हणटाना तुमकां समजायची ज्योतिशी म्हळ्यार जानवायन बरयलें वय की न्ही ज्योतिशांक कितें आसा जानवाय आतांची जानवाय मात न्ही फुडें कितें घडटलें म्हणली जानवाय आनी कितें बरयलां आनी फुडें जावच्या विशयान कितें बरयलां म्हणली जानवाय वय मू आमी एस्ट्रोलॉजी म्हणटा एस्ट्रोलॉजी म्हळ्यार नेकेत्रांक संबंद जाल्ली स्टडी नेकेत्रांक आसात न्ही अनुभवार्थी सदां कितें म्हणटात नक्षत्र काल्यां तांचे ज्योतिशांत लागीं येतात तांचे नक्षत्र आसता न्ही आमकां नक्षत्र आमचे नक्षा मात्र आसा देखून हे ज्योतिशी जानवायेन बरयल्ले उदेंतीचे म्हळ्यार आमी उदेंतीता वय मू पुर्वा उदेंती म्हळ्यार इश्ट उदेंतीता न्हू ते ज्योतिशी सोदून येतात कोणाक येतात आयका जेजू जुदेय प्रांतच्या बेतलेहेम शहरान जल्मलो तवळ हेरोद राजवट चलयतलो जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतीतावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले म्हळ्यार ती जानवाय तांकां आसा पूण परजळ तांचे थंय ना उदेंतीच्या ह्या ज्योतिशांक जानवाय आसा पूण तांचे थंय खरो परजळ ना तांकां ही जानवाय आसूं न्ही हें शांतीन आसा समाधान ना तांकां कळीत आसा बेतलेम शहरांत जुदेवाचो राय जल्मतलो म्हणल्यार समजूनी आसा पूण त्या रायाक थंय भेटोवंक नात मेळोवंक नात देखून हे ज्योतिशी कितें करतात जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले जुदेवाचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा सगळी हिस्ट्री तांकां गुर्त आसा कितें मुखार जावचें आसा तांकां कळीत आसा देखून सोदून येतात वडोवल्यान सांगलें सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांताव तकल्लो सोमी उजवाड आनी सोदून येताना सारकें एका उदेंतीतावन कितले पयस तावन म्हणलें समजून घेया मात न्ही सोदून येतात तांची जानवाय घेवन तो सोदून येतात आनी तांची जानवाय तांकां आसली पूण ते जानवाय घेवन तो त्या जानवायचो कितें म्हणटात प्रतिफळ कितें म्हणून सोदून येतात उदेल्लें तें ताचें नेकेत आमी देखलें मात न्ही 40वां नक्षत्र आतां नेकेत्रां तेंच्या त्या जाग्यार आसात वय मू पूण तांच्या ज्योतिशाच्या काय म्हणटात शास्त्रा प्रकार बरयल्लें आसा एक नेकेत्र तांकां वाट दाखयतलें म्हणून देखून चलचें एक नेकेत्र आमी देखलें म्हळ्यार वाट वरचें एक नेकेत्र एक नेकेत्र तांकां वाट नेकेत्रा विशयान जानवाय आसा नेकेत्रांची परत स्टडी तांणी केल्या पूण एक नेकेत्रच तांकां वाट दाखयता देखून आजकालच्या ज्योतिशांनी येयल्लीं चिंतीचें त्या ज्योतिशांक जेजू शिवेची वाट दाखयली कोणे त्याच नेकेत्रान वय मू नक्षत्र ग्रह तुमचे पुरा तुझे तुजी कितें जानवाय तुका आसा पूण ह्या ज्योतिशांक जेजू शिवेची वाट दाखयल्या बरी तांकां कळीत आसल्या तांच्या जानव्या मुखांतर त्या नक्षत्राच्या कितें म्हणटात त्या समजोने मुखार तांणी वचून पावपाचें कोणा सरची जेजू सरची देखलें
आणि आम्ही ताका नमस्कार करूंक म्हण आयले हांव. हे आयकून उद्देश कितें? उद्देश कितें? उद्देश कितें ह्या ज्योतिशांचो? तुका मेळ्ळो का शेतां, तुका पळोवं का शेतां, तुज्या रावो आसरो घेता, तुका पळोवं का शेतां, तुका मेळ्ळो का त्रेकता मेंगेंत रावून आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयले हांव. हें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन कसं जाय? हांगासर आमी जेजूक नमस्कार करूंक म्हणून आयले हांव. हांगासर जेजूक आमी मेळोंक म्हणून आयले हांव. हांगासर जेजूक आमी आयकोंक म्हणून आयले हांव. हांगासर जेजूक आमी ताजो उजवाड जोडूंक म्हणून आयले हांव. हें तुज्या म्हज्या मतीन आमी घेवन येयजे. आज हांव सकाळी सकाळी उठोवन आयलां जाल्यार हांगा परस जळी जावं का आयलां. आज म्हणजे जेजूक वळखूंक ताका ताची स्तुती करूंक उडल म्हळ्यार न्ही हरी हरी न्ही ही येतली करी आनी हिंडा हिंडान येतली. दुंपू बंगार ती हाडून येतली. पूण हें पुराय ताज्या पांया तळा ती कितें करतली? सरस्वतीची स्तुती करूंक हांव आयलां. आज हरयेपुटी तुमी हांगा येताना हेंच तुज्या मतीन दवरलें. हांव स्तुती करूंक येता. हांव म्हज्या जेजूक मेळोंक येता, आयकोंक येता, पळोवंक येता, ताका नमस्कार करूंक येता, ताजें आराधन करूंक येता, म्हजी जाणवाय घेवन येता, म्हजी समजोनी घेवन येता. जेजून दिल्लें कितें आसा? भांगार घे. आतां भांगार हाडणे म्हणना म्हाका थंय हाडून बेश्टे मागीर तुमी न्ही. पूण जेजू कितें जाय पूण तुमी जाणात. जेजूक तुजें भांगार जाय गी. भांगारा बदला कितें जाय म्हणटात? भांगारा सारकें तुजें मन जाय, नितळ मन. भांगार नितळ वय की न्ही? भांगारा सारकें नितळ मन तुजें ताका जाय. दुंपा बरी तुवेंच तुका समर्पीत केल्लो ताका जाय. रक्ताबळ कित्या खातीर वापरचो? मागचे खातीर न्ही, त्या लावचे खातीर वय मू अभिषेक कूड मागूंक न्ही. तुजी म्हजी आमची कूड पवित्रपणान मागली ताका जायची. देखून आज मागीर तुमकां येता कितें घेवन येतात? नमस्कार करूंक म्हण आयले हांव. हे आयकून हेरोद राय सगळो गबारलो. हेरोद पळया न्ही संवसारी मनीस गबारता. सबारी हांगा आतां राजा केंद्र आसले अशें जेजूच्या नांवान लाखां लाखांनी लोक सांगता म्हणटा. आदल्या हप्त्यान तसं आयकले. येते बाबा सतीश कुमारा विरोध जायत्यो केसी यात खंय. जायत्यांनी ताजें नांव पाठ करून पळयलां. जायत्यांनी ताका म्हणटा तशें तशें म्हणून जायते आसात. कित्याक लोक हांगा जेजूच्या पांया तळा जेजूक समी म्हणून राय म्हणून स्विकार करूंक येताना पदवेदारांक तशीं कोणी वचनात. पदवेदारांक कोणी लेखिनात. आतां हांगाच पळया तुमी हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमकां कोणी पदवेदार आसात गे हांगा? कोण आमचो पदवेदार? जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्व. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सदा संवसारार सदा सर्व. एकलोच. देखून दुसऱ्यांक आतां आमी पदवेदारांक तांचो स्थान मान दिना म्हणून तांचे मुखार आमी सलाम करिना, तांकां मान दिना, तांकां दिवचे काले म्हणटात कानिको दिना, या तांकां काले जेले घालिना म्हणून तांचे कतें म्हणटात कदेलां सिंहासनां हालतात. हांगा हेरोदाचें हल्लें. हेरोदाचें कदेल हल्लें म्हूण सिंहासन हल्लें म्हणून हे ज्योतीश ताका वयर दवरिनात. पळया हे ज्योतीश ताका वयर दवरिनात. मुखार एका. हे आयकून हेरोद राय सगळो गबारलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगता आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मसो आसलो. पळया पळया कापाटी पळया कसलो कुतांत्री पळया तो शिंत्र्याळो पळया. ज्योतिशालांनी सारेन तो ताज्यात रावल्या रांत असलेल्या कोणाक आपयता? याजकांक आपयता, शास्त्र्यांक आपयता आनी तांचे थावन तो जाणा जाता. कितें म्हणून? क्रिस्त खंय जल्मसो आसलो. प्रवाद्यानी प्रवाद केला न्ही जल्मतलो म्हणून इमॅन्युएल म्हणून. एका अवकाश तरी गर्भेत जातले, एका पुताक जल्म दितले, ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दितले. पळय म्हूण पुरो बरयला न्ही. तो क्रिस्त म्हणलो सोडवणदार म्हणलो खंय जल्मतलो. ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें जुदेयाच्या बेतलेम शहरान. न्ही मिकाच्या बुकांत अवस्वर पळय कशें सांगता ते हेरोदाक. बरयलां थंय मिकाच्या बुकांत अवस्वर 5 वळी एक कितें म्हणटा? मिका चॅप्टर 5:1 जेजू जल्मतलो म्हूण पयलेंच प्रवाद्यान सांगलां खंयसर जल्मतलो म्हूण तें बरोवन घालां. कितें घालां? पूण तूं बेतलेम एफ्राता जुदाच्या कुळयेमध्ये तूं बहुलान. अरे जुदाच्या कुळयेंत बेतलेमांत ल्हान शहर तूं आनी तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा. इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. हांकां शास्त्रांक कळीत आसा कशें तुमकांय कळीत आसा पळय आतां तशें. देखून ते सांगतात बरोवन घालां
जुदांत बेतलेमांत तो जल्मतलो म्हूण शास्त्री सांगतना हेरोद कितें म्हणटा कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा प्रवाद्यान बरयल्लेंच मिकानस बरयल्लें आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहेमा जुदाच्या मुख्यालयामध्ये तूं बिलकुल अति ल्हान नाही कारण तुजेतून उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी पण बरोवन घाला देखून हेरोदाक जाय कित्याक ही कितें म्हणटा समजून या ही जानवाय कित्याक जाय ताका पयलेंच कित्याक तो जाना जावं कशी व्हरता हे सोदून आयल्यात हेरो सोदून वचना हेरो दोयल्ली कितें म्हण उपमळ घाल म्हणटा गुटमळ कुतांत्र्यो शिंत्र्याळो मात्र न्ही योजना घालता कसलें योजना म्हणल्यार मागीर आमकां कळटलें तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक खुशीना पयले आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी सगळें बरोवन घेता पळया ह्या दाळा ते नेकेत्र दिश्टीक पडले ह्या दाळा ते भायर सरले ह्या दाळा ते सोदून आयिल्ले सगळें बरोवन घेता तांचे तोंड समजून घेतलें उपरांत ताणें तांकां बेतलेहेमाक धाडले म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया हांवेंय वचून ताका नमस्कार करी जाय वयगी कापाटी कुतांत्री कितें आसल्यो शिंत्राळ्यो ताज्या मतीन कितें पुराय योजना घालनासलो हांवें वचून ताका पळया पदवेर आसले गद्देर आसले ह्या ज्योतिशां बरी जेजूक सोदून वचनात जेजूक नाश करूंक पळयतात आज आसात बामय न्हू काल सांजेर एक अशें अंतू क्रिस्ता विशयान एंटी क्रायस्टा विशयान हांव एक ल्हानसो विडियो पळोवन आसलो 7 जाणांची नांवां दिल्यान ते हांव ती उसारिना कित्याक म्हळ्यार तातूंत धार्मीक मुखेली आसात राजकीय आसा व्हडले मुखेली मात्र न्ही धर्माचेय मुखेली आसात आनी तांची नांवांय दिल्यात कित्याक बाबयनो जेजूक दिवची ती राजवटकी पदवी महिमा ह्या संवसाराचेर राय दिवंक सोडिना कित्याक संवसाराचो अधिपती जेजूक महिमान दिवंक सोडिना आनी हेरोदी तसलो जेजू एका जाग्यार ताका कितें म्हणटात त्या कोल्याक म्हणटात कितें म्हणटा वसान त्या कोल्याक सांगा म्हणटा कोलो तो म्हाका वचून नमस्कार करीचे तांकां साबार पटीन जेजून सांगला न्ही सरपा बरी चतुर तुवें हांवें सकड कितें विचारतात म्हणून साबार जाणें म्हाका फोन केल्ले आसा आमी अनभवर्ती तुमकां मेळाचे आमकां तुमी येवन मागणें करचें म्हणटा साबार जाण तुका शिरकोण घालूंक साबार जाण पळयतात देखून तुवें इल्लो चतुर आसाय हांगा येयल्ले आसात आवय आनी पूत कित्याक तांकां हांवें मागलां तांचे खातीर साबार पटी ट्रिनिटी घरांत तांकां बरें जालां तो कितें म्हणल्यार हें देजस्पर जालो पूत बरो जावन सगळें जालां तांणी हांगा येवन हांगा साक्ष दिवंक खुशी व्हेल्ली पूण मागीर तांकांच धमकी दिल्या तांच्याच दळाच्यांनी कित्याक राणी जेजू वळखून वचो म्हणून हेरोद राय तसलोच मागीर आमकां कळटा कित्याक ह्या ज्योतिशांक देवूच स्वप्नांत तांकां दाखोवन दितात हेरोदीस हरशीं तांणी फाटीं वचून वचो म्हणून देखून तूं आनी हांव सोम्याची वडवीक उलयता तर ताज्या मना खातीर महिमे खातीर जेजू तोच सोमी तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता कोणाक तुवें देवाचे उतर दिवचें आनी कोणाक दिवूं नजो म्हणून हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही माते वचो वंजला वचो 7 वर्सो मॅथ्यू चॅप्टर 7:6 मोतयां दुखराच्या पवित्र म्हूण लेखता पवित्र म्हूण लेखता तें काण सुण्यांक घाली नाकात तुमची मोतयां दुखरा मुखार उडय नाकात हें आतां मोतीं कितें जावन आसा तुमची मोतयां पवित्र कितें जावन आसा देवाचें उतार पवित्र कितें जावन आसा ही मोतयां म्हळ्यार देवाचें उतार देखून आज भाव भयणीनो ह्या ज्योतिशां कडल्यान सगळें तो बरोवन घेता सगळें तो जाणा जाता आनी सांगता तुमी वचून ताका नमस्कार कर म्हाका येवन सांगा हांव वचून ताका नमस्कार करता म्हणटाना हे कितें करता ज्योतिश रायाचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले तेदवा उदेताना ताणें पळयलें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतले पळया भाव भयणीनो ते जेजूक पळोवचें ते मौन घेवन ते येतात तांची जानवाय घेवन येतात त्या नेकेत्राक कितें म्हणटात ताजो नेकेत्राचो पाटलाव करून येतात पूण हेरोदेस येताना ते नेकेत्र लिपता मायाक जाता देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजूच्या एकवटांत आसलेले तुका जर तर तुज्या इश्टागाती वरवीं या तुज्या जावं पुरो कोण पळय जेजूक विरोध आसात या जेजूच्या उतरांक विरोध आसात
तांच्या सहवासांत तांच्या सांगाता तूं आसतना तूं कापळे येदोळपणां सल येयलें नेकेत्र तुज्या जिवितांतले नपयस जाता. हें उडास दवरा. हांगा हेरोदेस अशें येताना तांकां परजोळ मेळों ना, उजवाड मेळूं ना. उजवाड आसा अशें वचचें नेकेत्र नपयस जालें. आसा बाजारान गेंस जाला. कितलो काळ तो कितलीं वर्सां हांव न्हू एकल्यान म्हाका 3 वर्सां उपरांत हांगा वावर करनासलें न्ही 3 वर्सां उपरांत एक मेसेज गेल्या म्हाका जेजूची खरी वळख दिली तुमीच फादर पूण हांव चुकोवन आडवाटेक गेली म्हाका माफ करा म्हणून आसा म्हणजे ती मेसेज आसा म्हज्या मोबायलांत आनी साबार जाण सुरसुरतात साबार जाण ते कळीत आसा पण फाटीं येजे म्हणलें धैर्य घेनात थोडे येयल्यात आनी थोडे येवचे आसात देखून तुका उजवाड चडशी वचचें न्ही कितें आसा देवाचें उतार आनी ते देवाचें उतार खंयसर तुका मेळना तेंच देवाचें उतार तुका परत जेजू चडशी ते लिपलां तर जेजू तावन तूं पयस गेलाय तर तेंच उतार तुका फाटीं हाडटा मुखार नेकेत्र परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतलें तें आनी शिकी बाळो कसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें खंय म्हण पावयलें खंय म्हण पावयलें त्या नेकेत्रांनी ह्या ज्योतिश्यांक सीदा व्हरून पावयलें बाळोक आसलेल्या जाग्यार म्हणजे जेजू सरशी देखून जायते फावटी सांगलां या जेजू सरशी कश्टांतल्या जेजू कापडा तुमी या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकांनो ताका उलो मारा ताका लागीं सरा बेजाराये निरासल्या भावा भयणीनो ताका उलो मारा ताका लागीं सरा बेजाराये निरासल्या भावा हे जेजू सरशी त्या नेकेत्रांनी त्या ज्योतिश्यांक न्ही पळया न्ही न्ही तांच्या धर्मान न्ही तांच्या पदवेन न्ही तांच्या ग्रेस्कायेन न्ही तांच्या जन्वायन कळालें तें नेकेत्र ती नेकेत्राची जन्वाय त्या नेकेत्रानच व्हरून पावयलें ह्या ज्योतिश्यांक जेजू सरशी आनी जेजू सरशीन ते गेल्ल्या वेळार थंय रावल्या वेळार ते नेकेत्राक धन रावनात कोणाक धन रावतात ऐका नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले थंय घरान भितर सरून ताणें बाळकाक ताच्या आवय मरिये सांगाता देखलो आज तुम्ही क्रिसमस पर जालें वय मू आज जुनी ते नेकेत्रूम कळयतात त्या नेकेत्रान कोणाक जेजू सरशी हाडला गे ते गर्दानाच्या गोठ्या काडला जेजूची वळख दिल्या गे आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सरशी वचचें नेकेत्र खंयचें सांगा ओडो आयकलां तुमी सुवार्थेंतलो उजवाड तांणी पळयलें म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मौना तरी आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सरशी वचचें नेकेत्र काल आनी एक साक्षांव आयकलो आसलो एका हिंदू पुजारीची तो आतां पुजारीच जावन आसा पूण जेजू हें करता तो पिड्यान पडिल्ल्या वेळार एका नर्सान ताका जायते फावटी जेजूचे विशय सांगतना तें उलयनाका म्हूण ताका पयस करतालो पूण ताची पिडा चड जाताना मागीर ताका उडास आयलो आतां जेजू विशयांत आमी जाणा जाय जाल्यार म्हाका तो जेजू विशयांत बरयल्लो बूक जाय खंय पळय नाका जाल्ले म्हणून उडयल्ले आहले तातूंत एका थंय वाटेर येता थंय पळय काल म्हणटा सेकेंड हँड बुक्स काले म्हणटात दवरतात न्ही थंय ताका पवित्र बायबल म्हणून बरयल्लें दिसलें तो कितल्याक दिताय म्हण विचारलें देखतेल्याक 7 रुपयांक म्हणालो तूं म्हाका 7 रुपया दे व्हर ताणें उक्तो करून पळयता थोडे पेजीस ना तातूंत थोडे पेजीस ना जाल्यार कितें आसलें वाचून आनी त्यो पेजी नातल्यो पळोवन तो आनी फावटी दुसरो बायबल सगळो बायबल काणगेन वाचून ताका पवित्र पुस्तकां मारिफात ताका जेजूची वळख जाली आनी आज तूं धैर्यान जेजूक परगट करना आसा अंकीत ताजें नांव अंकीत आनी एक कितें आसा श्रीवास्तव कालिंग आसा देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सरशी हाडचें नेकेत्र जावन आसा देवाचें उतार देखून ताणें सांगलें उता तुजें सम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांकोण म्हज्या दिसपट्याची कीर्तन 119 वळ 105 कितें म्हणटा Psalm 119 verse 105 Psalm 119 verse 105 तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो ते नेकेत्र जाल्लें तांकां दिवो जेजू सरशी वरसो आनी उजवाड तांकां तांच्या वाटेसो
पण तुका आनी म्हाका आमकां जेजूसाची व्हरचें नेकेत्र जावन आसा देवाचें उतार. आतां जेजूसाची गेल्ल्या उपरांत पळया कितें करतात ते. थंय घरान भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मरिये सांगत देखलो. बाळकाक मात्र न्ही, बाळकाक देखलो, मरियेकी देखलो आनी सर पडोवन ताका नमस्कार पण नमस्कार केलो केवळ बाळकाक न्ही मरियेक. पण मरी आसली जेजूस वय मू त्या वेळा आसली आतां आसा सदां काळ आसा. आतां म्हळ्यार मनशा रुपार म्हणून चिंती नाका. देखून हांव कितें म्हणचें सोम्याच्या एकवटांत आसल्या उपरांत सोम्याच्या एकवटांत आसलेले सो आमचो एकवट आसा पूण नमस्कार कोणाक. नमस्कार महिमा सर्पद्वे धारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वे धारा. बाळकाक तांणी नमस्कार केलो म्हणटा देवाचे उतर. न्हय मरियेक न्हय जुजेक न्हय थंय आसले आनी कोणाक नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्याची चिलां उक्ती कर. म्हळ्यार खाली हातांनी येवनात, खाली हातांनी येवनात. रायाच्या रायाक मेळोंक, धन्याच्या धन्याक मेळोंक, सरपदवेदारा बापाक मेळोंक, सरपदवेदार देवाक मेळोंक खाली हातांनी येवनात. देखून हाच्या पयलीं कितले पटी आसा खाली हातांनी येनाकात. म्हळ्यार कांय हांच्या बरी गोल्ड काल भांगार आनी धूप हें नाकात. भांगारा सर तसलें तुमचें मन घेवन येया नितळ. हांवें सांगलां न्ही किर्तन 29:29 कितें म्हणटा. ताचे सशीं तुमकांच तुमी हाडा. कशें हाडा. भांगारा बरी नितळ जावन नितळ मन नितळ काळीस नितळ जिवीत घेवन येया. सरस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. ताच्या नावाची महिमा दिवन येया. पवित्र मुस्तायकी नेसून येया. सर्वस्पराचे आराधन करा. देखून आज भांगार नाका ताका. भांगारा तसली जिणी ताका जाय. नितळ निस्कळ निर्मळ तुजी म्हजी आमची जिणी जाय. तांणी भेटयलें भांगार आनी दुंप. वय मू दुंप म्हळ्यार कितें. दुंप दळयल्यार कितें जाता. परमळ मात न्ही. तुजी स्तुती दुंप कशें वयर येता दुवर वयर गेल्या बरी. वय मू आज ताका सडयचे वाडयचे जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी कितें जायचें. पेद्रू सांगता न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 2:5 1 Peter chapter 2:5 तुमी जायचे आत्मीक देवाळ बांदचे तसले फातर ऊंच उबारूंक. ऐका देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक, एक आत्मीक देवाळ बांदूंक जिवे फातर तुमी जाया. जिवे फातर तुवें आनी हांवें जायचे. हांगा आसले आमी हर एकलो फातर म्हणटाना ताजेर राज बांदून आसा आमचेर तुजेर आनी म्हजेर आमी जाता. दीस वेताना एक एक आत्मीक देवाळ बांदचो फातर तूं जालाय तर दुंप वयर सडल्या बरी ताजें कितें सिंहासन वाडटा आनी सडटा ताका मेहमान जातात. आनी रक्तांबळ म्हणटाना अभिषेक पवित्रपणान मागचें म्हळ्यार कितें. आतां तुवें आनी हांवें आमकां म्हाका जाय कशें अभिषेक जायचें कशें पवित्र आत्म्यान बरो जाय. आज ही जायची तुजी म्हजी आमची काणी. देखून ताचे पयलीं परत्यान खाली 2 पोटी 3 पोटी आमी आयकलां. आज परत्यान आयका रोमाकारांतल्या पत्रां वचो 12 आनी वळी एक आत्मीक बलिदान म्हणटा. एक जिवें बलिदान ताका मानतात असलें बलिदान. एक पवित्र बलिदान. ऐका तर भवानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुलतेचो उडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन ताका मानतात असलें. देखून आज तुजे म्हजे आमचे असल्यो काणिको ताका नाकात. भांगार दुंप रक्तांबळ तें बरें नाका. तें कित्याक म्हळ्यार तांकां तें कितें जाल्लें समर्पीत जाल्लें. वय मू तांचो स्थान तांचो मान तांकां दिवची महिमा तांकां जावचो सन्मान तांकां जावची होगलीक ती सकट कोणाक दितात ते जेजूक दितात. आमकां नाका स्थान मान. कोणाक जायची महिमा. देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक. येदोळ पर्यंत तुका कितें पळय कितें म्हणटा सन्मान गी नांव गी आनी कितें मान गी होगलाप गी कितें तुका दिवन आसलें ह्या तूं घेवन आसलोय तें आसतना कोणाचें जायची. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया स्तुती तुका आतांनीस. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गा स्तुती तुका. वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका प्रणाम कर. वंदिता वर्णिता नावार्ता
देखून ह्या ज्योतिशांक कळी जाल्लो हो गुट जेजूस जावन आसा सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणलो तो गुट रायाचो राय म्हणलो गुट वैजाचो वैज म्हणलो गुट धन्याचो धनी म्हणलो गुट सर पोदवेदार देवच आमचे मध्ये इमान्युएल जावन देव आमच्या सांगात आसा म्हणलो गुट आज सगळ्यांकी कळी जायचे म्हणटा आमकां मात्र न्ही सगळ्या संवसाराक कळी जायचे म्हणटा एफएस घरान बरोवन अवस्व 3 आनी ओळी 1-6 ऐका हेच खातीर तुमचे पसत हांव मागता हांव पावल हेर जातीचे तुमचे खातीर क्रिस्त जेजूचो कैदी जेजू ते येयल्या उपरांत जात कात ना भाव भयणी हाजे पयलीं कितले फावटी सांगला कोलोसेकारान पयल्या 15:3 जेजूक वळख केल्या उपरांत जेजूक स्विकार केल्या उपरांत ल्हान व्हड म्हणलें चिंताप नाका ग्रेस्त दुबळो म्हणलें चिंताप नाका दादलो बायल म्हणलें चिंताप नाका शिकलां शिकोंक ना म्हणलें चिंताप नाका खंयची जात ही जात ती जात म्हणलें चिंताप नाका आज क्रिस्तांवांक हें सत कळीत नासतना नाजाल्यार कितलोसो लोक दलित लोक बौद्ध धर्माक कित्याक गेला आज क्रिस्तांवांनी क्रिस्ताक वळख केल्ल्या उपरांत ती वो मनोभाव वो मतभेद दवरला देखून क्रिस्तांवां महोदय सबार कडेन तामिळनाडांत ह्या जातीच्यांक विंगड केलें सिमिस्त्र आनी दलितांक विंगड सिमिस्त्र म्हणून सबार रितीन कितें म्हणटा अस्पृश्यता वता न्ही आमकां अनटचेबिलिटी म्हणटा आमी जेजूक वळख केल्या उपरांत हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जिवनात जेजूक वळख केल्या उपरांत ह्या त्या ज्योतिशा बरी जेजूक वळख केल्या उपरांत नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव ना ग्रेक आनी जुदेव म्हणलो ना धर्म कितें भेद सुनत केल्ले तांची सुनात जाली आमची जावना म्हणलो भेद आनी सुनत करिनातलेले अनागरीक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना असलो भेद आसूंकच नसो तो पयलो हांव दुसरो तो आज आयला हांव पयलें आयला ना कसलो भेद आसाजी क्रिस्त सकडांक क्रिस्त सक्कड तुका आयतोस ना म्हाका आयतोस तुका जाय म्हाकाय जाय हय मग तुवें ताका मोग असो हांवें ताका हांव इल्लो चड मोग आसो न्ही देखून अशें देखून आतां हेर जातीच्यांक की वो गुट कळीत जायचे म्हणजे सांपावल कितें करता क्रिस्त जेजूचो कैदी तुमच्या हिता पसत देवानी दिवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसूं देखून क्रिस्ता प्रकट कर व्हड आयकलें न्ही हिंडान येतलीं करी हिंडान येतलीं आनी तुमचें हांगालें हरतें रूंद जातलें वय मू तुजी म्हजी आमची दादोस काय कितें जायची ही सगळ्यांच्या हिता पसत सगळ्यांच्या सोडवण्या पसत सगळ्यांच्या कितें म्हणटात सगळ्यांनी जिवीत जोडीचें म्हणलें सगळ्यांच्या हिता पसत येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून तुमी आयकून आसूं देखून तुका आनी म्हाका आमकां ही जबाबदारी दिल्या सगळ्यांच्या हिता पसत सगळ्यांनी जेजूक वळखा जाय सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें सगळ्यांकी जेजू लाभा जाय आनी हांवें आतां संक्षिप्त थरान बरयलां तशें देवान आपली गुपित मांडावळ म्हाका कळीत केल्या हे विशीं तुमी वाचतना क्रिस्ताच्या गुटाचे समजणीक कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें तो वळख काल्या देखून आमकां ती वळख ताणें दिल्या सांपावलो तुवें वळखा जाय आनी तीच वळख आमी हेरांक दिसय आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिफात भागेवन दमदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला आतां हो गुट गी ज्योतिशांक कळटा पर्यंत आसलो तो गुट वय मू कळिल्ल्या उपरांत आतां गुट गी जेजूस सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार हांवें सांगलां न्ही जेजू जल्माल्या वेळार दुतांनी कितें खबर हाडली लूक चॅप्टर 2:10 कितें म्हणटा लूक 2:10 पळया सगळ्या परजेक तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाका पळया सगळे परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडना सगळ्या परजेक देखून आज जेजू आयला तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर सर्वां खातीर सगळ्यां खातीर देखून खाली जेजू क्रिस्तांवांची प्रॉपर्टी म्हणची ती नाका ह्या कातोलिकांची प्रॉपर्टी म्हणून अशें दवरला गे आमी तो मुजो म्हाकात म्हणून मरी म्हाका दिलें ना सयत दन रावना आनी जेजून तिका म्हणलें म्हाका दन रावं नाका म्हणून म्हणलें की ना आज थोड्यांनी आमी ताका दन रावला तो मुजो मात्र तुजो न्ही म्हणून देखून हो गूट सगळ्यांकी कळीत जायचे होस्सू तो गूट कितें तो गूट सुवार्ते मारिफात हो गूट कसो कळीत जाता
सुवार्ते मारिपात आनी दुसरी वाट ना बाबा न्ही सुवार्ते मारिपात जुदेवा सोय हेर जातींची देवाच्या दायजाची सहवरीसदारां चक्कड जुदेवा सवय मात्र नाही क्रिस्तावां सवय कातोलिकां सवय प्रोटेस्टंटां सवय आनी कोण बिलिवरां सवय आनी रिलिवरां सवय आनी कोण पेंतेकोस्तांच्या सवय आनी कोणाचे न्यू लायफां सवय नाका तें पुराय सोडा बदलाक कोरिंथीकांच्या पहिल्या पत्र आमी म्हणटा न्ही आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवा असो म्हणटा अवस्व 3 वर्ड 23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखा न्हू आमी कोणाची क्रिस्ताची सक्कड क्रिस्ताक वळखली कोण क्रिस्ताची क्रिस्तांव म्हणा नाकात क्रिस्तांव म्हणटा न्हू विचारतात कातोलीक गी प्रोटेस्टंट गी न्यू लायफ गी विटनेस गी आनी घालें बिलिवार गी आनी घालें देखून आज आमी क्रिस्त समेत एकवट आसा क्रिस्ताच्या कुडीचे संदे एफेसकारां पहिल्या पत्रां 5 वर्स 30 एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 30 आमी ताचे कुडीचे संदे देखून ते ज्योतिशी जेजूक वळखले वय मू जेजूक वळखून सर्वस्व तांणी समर्पित केलें वय मू येवन जेजूक नमस्कार केलो आज क्रिस्ताक वळखल्यांनी कितें करूंक आसा क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्यांनी क्रिस्ताक वळखल्ल्या हर एकल्यांनी कितें करूंक आसा या नमस्कार करया या नमस्कार करया या नमस्कार करया धनिया सगळ्या काळजान म्हणून आसक्तेन आत्म्यान जेजूच आमी आमचो सोमी म्हणून स्वीकार करून सदांच ताका मान करूंक मातनी महिमा दिवंक नमस्कार करूंक ताचें आराधन करूंक देवा स्वादान्य आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुत्रचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.